आज मनमानी करून मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिल हे बीजेपीचे जे काउन्सिल आसा मडगांव आपली मनमानी करून आज ते न्यू रेट्स जे नोटिफाय केल्ले ते आज सगळं कलेक्शन करपाक लागिल्ले आसा. तांचे कडेन डेटा ना काय ना पण हॅपटेजली हे सगळें करपाक लागिल्ले. आमी ऑलरेडी हे सांगिल्लें की इवन जो नोटिफिकेशन घातिल्लो तो फॉल्टी आसा, कितलेशे एरर्स आसा. हो जो नोटिफिकेशन घातलो तातूंत कितले एरर्स आसा, कॉर्डिनेटम देखून काडनासतना हे ऑलरेडी कलेक्शन करपाक लागले एज पर न्यू रेट. आमी तो हो न्यू रेट 100% एग्री ना आनी आमकां दिसता की हो जाता तितले बेगीन विड्रॉ करचो. पयलीं सांगतालो काउन्सिल मिटिंगेर जेन्ना सांगिल्ले बायट दिल्ली तेन्ना आमी एलिगेशन घालताले तेन्ना चेअरपर्सन म्हणटालो की मडगांवच्या आमदाराक कांयच रोल ना म्हणाला. आनी काल तेणी स्टेटमेंट दिला न्यूज पेपरान की मडगांवचो आमदार ते भायर बीजेपीचो जो स्टेट प्रेसिडेंट आसा ताजे ब्लेसिंगान हे आमी करता म्हणून. सो हेतून दाखोवन दिता की बीजेपीचे ह्या सरकाराचो हो फूल रोल आसा हे लोकांचेर ही हाय रेट लादपाक. आनी हेजेर आमी डिसायड करतात कित्याक आज जेन्ना बिझनस सारकी चलना लोकांनी त्या टायमार तुमी इतली प्रमाणात वाडयता. काउन्सिल मिटिंगेर ते सांगताले की 15 to 20% हे म्हण. इवन रेझोल्युशनाचेर सांगता तो रेझोल्युशनाचेर सुद्दां बरयलें आहा पळय 10 to 15% वाडटलो म्हण. आनी एक्चुअल कितली जाला तें पळोवपाक मेळटा. म्हणजे इतली सगळी फोटिंगपणां ब्लॅक एंड व्हायट आसून मडगांवचो चेअरपर्सन तेच भायर मडगांवचो आमदाराकूय सांगता आनी बीजेपीचो प्रेसिडेंट हे लोकांचेर हो हाय लादपाक सोदता. हे रॉंग जावन आसा आनी लोकांनी हाचेर चिंतपाक जाय की हे सारकें जाता काय म्हण इतली मनमानी. दुसरें जेन्ना कालच्या पेपराचेर तो दिता की NICक आमी दिल्ले आसा कित्याक नॉर्मली जेन्ना कसले चेंजीस आसा त्या टायमार NIC म्हण एक आसा गव्हर्मेंटाचे ते एंटायर सिस्टम हँडल करतात आनी तांकां तो डेटा फिडींग करपाक दिवपाक पडटा. पण NIC कड दिनासतना तो पेपरार सांगता की NIC फिडींग चालू आसा म्हणून. पण एक्चुअली चोवपाक गेल्यार लोक जे कोण काल म्युनिसिपालिटीन गेला ते सांगताले की टॅक्सेशन सेक्शनान लॉक मारून भितर स्टाफ फिडींग करताले म्हणून. 7,500 प्रिमायसीस आसा. 7,500 कितलेशे हजारांनी प्रिमायसिसांक एरिया कितलो आसा म्हणजे त्या दुकानाचे सायज कितले आसा डेटा ना. हे आपल्या जाय ते भाशेन हे फिडींग करतात. सो हे एंटायर मेस जावपाचे आसा जे लोकांच्या बिलिंगाचेर. आनी हे मेसाक कारणीभूत फक्त मडगांवचो चेअरपर्सन, जे रुलींग काउन्सिलर्स, मडगांवचो आमदार आनी बीजेपीचे प्रेसिडेंट आसतलो कित्याक हे जाहीर जाल्ले आसा की तांचो हात आसा म्हणून हे हायक करपाक. आमी मागता आमचे जे मडगांवचे टॅक्स पेयर आसात तांकां शिटूक रावचे, कॉशन दवरचो जेन्ना पेमेंट करपाक वयता तेन्ना. आमी तर सामकें कन्फर्म डिसायड केल्लें आसा की हो हायक जो केल्लो आहा त्या रेटी प्रमाणे आमी भरपाचें ना. सिवील डिसओबिडियन्स हो एकूच वाट जावन पडटली असली जे मनमानी करता तांकां. आनी आमी मागता मडगांवचे सगळे टॅक्स पेयरा कडेन की आमकां आदार करचो, आमकां सपोर्ट करचो ह्या मुवमेंटाक. ना जाल्यार हे फायनली जो बर्डन आहा तो तुमचेरूय येवपाचो आसा. हे बीजेपी सरकार वाडपाचे शिवाय आनी दुसरें कांय काम करना. तेंचो हेतूच आसा लोकांचेर हो हे घालपाक बर्डन घालपाक, फायनान्शियल बर्डन. आतां तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार टॅक्साचें तुमी जाणा टॅक्स कितले वाडयला, हायक केला. आमी आतां इतले दीस जाले पावल उखलला सावय बाबान सगळे आमी सगळे करून सगळे जितले मुवमेंट जाता तितले करून आमी आतां हो एक दबाव हाडलो. पूण तरी आसतना तांची आपली बापाची शाबतां आसाच ती सोडा करूनय तांकां जाय कितले कितें करता ते. आमकां मडगांवकारांक सगळ्यांक कितें समजता आनी कितें पळयल्लें आसा. हे टॅक्स जाणा तुमी न्ही कशें कितें आतां सद्या आतां डेटा ना, एनालिसीस ना, काय ना. दुसरी खबर सांगता तुमकां 18 लाख खावन गेलो फाटल्या फावटी एकलो फेस्ताचे. अशें चालूच आसा. मोबायल टावर आमी पेपराचेर वाचला मोबायल टावरांचे कांयच कोत ना, हिशोब ना, ते पयशे गेले. मागीर सोपो म्हणटात ते ताजे पयशे. आनी अशे जायते गजाली कोट्यांनी पयसो भायर आसा. ताजो 1 रुपया पसून हाडपाची हांगा कोणाची हे ना, लायकी ना. आनी वेल्यान हे आमकां इनोसंट लोकांक आमी जे पळय दीस सकाळी पळय दुकानां उगडी करून बसा, सांजची घर वता पयलीं करून तांकां हे लाटलेले गेल्ले वता आमकां पिळून सामकें अशें. आनी तांकां कितें करचें आसा न्ही जाल्यार सगळ्यांक बरोबर लाया आनी सगळो पयसो एकटे घरान दाखयात.
थोडे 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 वेंचणुकेन वेचून कित्याक करता आपल्या वोटिंगाचें राजकारण करूं नाका हांगा म्युनिसिपालिटी वोटिंगाचें राजकारण करपाचें न्ही म्हाका एकूच सांगपा जाय बीजेपीचे वर्कर आहा ते बीजेपी वर्करां गेले सपोर्टर आहा तेमगेले टॅक्स फारीक करना तेमगे शॉप ना तेमगे घर ना तेमकां दूख लागपाना हे इतलें आमकां पिळपाचें कारण कितें लोकां कडेन सद्या इन्कम सारको ना आनी हे इतली वाडयता ते 500 to 600 वॉटेवर इट इज 300 जेन्ना म्हणटा 10% to 20% वाडटले म्हणून पूण हिशोबा पळोवपाक गेले जाल्यार कितले वाडटा हें कित्याक जाता आनी आमगे सगळे उबे आहा हे आमकां करपाक हे बीजेपी वर्करां तेंकांय पडटलें हें सगळें मातशें हेजेर हें करचें विचार करचो आनी तितून मुखारलें पावल मारचें